हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. सो हांव वयता आतां शॉपार, भाजयेच्या शॉपार भाजी घेवपाक. सो भाजी बी कांय ना आनी करीश बिजी आसता न्ही, सो ताका म्हणलें आसूं हांव वयता म्हटलें. सो बाबू आसा मम्मी कडेन आनी हांव रोखडें वचोन येता. हांगा लागींच तें ही वाट देंवली की पावता रोखडी. सो आतां पळयता कितें कितें भाजी आसा ती आनी घेवन येता मागीर. आनी तोंडाक बी कांय नासलें, नुस्तें बी आतां बरें मेळना न्ही आनी चिकन बी जालें म्हाजें खावून. सो म्हटलें भाजी पळोवया म्हटलें आतां कसली आसा ती. आतां वयता भाजी घेवपाक. हांगासर वाटी देंवता म्हटल्यारूच नाका जावपाचें. तो बॅग बी दिला म्हाका मम्मीनूच काडून व्हर म्हणून. आतां पळयता, बऱ्यो फ्रेश आसल्यार पुरो. गॅसा गाडी आयल्या. हांगा येता गॅसा गाडी बी. करीश फोंड्या वचोन घेवन येता. बट ते पर्टिक्युलर डे आसता न्ही, करीश तेन्ना अवेलेबल आसना म्हणून तो फोंड्या वयता. सो आयज वार कितें आतां कळ्ळें म्हाका केन्ना येता तें. सो आतां करीश पावना जाल्यार हांवूच येतलें घेवन. बट सिलिंडर जड आसता न्ही, तें जायना. पयलू खंय दवरपा पडटलो हाडून आनी मागीर परत घेतलो की परत दवरपा पडटलो, अशें जातलें. सो पळयता, करिशा कडेन डिस्कस करपा पडटलें. सो तेजे कामां जितकी रिड्यूस जाता तितकी बरी न्हू, ताका बी मातशें टेंशन ना, ताका लागून. वालपापडी ही अर्द किलो घाल. जाली म्हाजी भाजी बी घेवन. आतां चडटय पळय हांव. हें पळया, सगळें घेतलें भाजी. आनी म्हाका मम्मीन फोन केलो, दिदीन फोन केलो. हांवें म्हटलें भाजयेच्या शॉपार आसा, दनपारचें कित्याक गेला काय खंय. 12 जालें आतां आनी वत सामकें कडकडीत, सामकें वत लागता. बाबू बरयता बी म्हणल्यार टायम जालो म्हाका. आनी मागीर डिसायड केलें या म्हणोन भाजी बी लागून. आनी तें कितें मटकी काय कितें म्हणटा न्ही, कोंब आशिल्लें तें बी मेळ्ळें म्हाका. सो तें बी घेतलां. सो तें बी करपाक जाय. नाका जाता गरमेन सामकें. संवय ना थंय तशें जाता तें. पयलू हांव कितकें भोंवतालें घरा बी, हेवटेन तेवटेन सगळ्या एक्टीव. आतां जायनाशें, बट संवय करपाक जाय घरा रावोन म्हणून. मागीर तशेंच जाता न्ही तें, मागीर बेजार येता खंय काम बी करपाक, ताका लागून. सो आतां जेवण बी करता, परत मम्मी बी फोन करपाक जाय. दनपारची गेल्या म्हणून बोवाळ घाली, दनपारची कित्याक वयता काय म्हणून. करिशू म्हणटलो पळय सकाळीं कित्याक वचनासलें काय म्हणून. बट आसूं, चलपाकूय बी जाय मातशें एक्सरसायज. तितूनय बरो एक्सरसायज जाल्लो आमच्या. हांगासर पणजे गेल्लीं न्ही आमी मॉल दी गोवान. सो थंय बास्केटबॉल खेळोन मज्जा आयली सामकी खरेंच. करिशा हांवें म्हटलें मागीर येवन, म्हटल्यार परत या म्हटलें आमी परत. हय, तूं परत वचपाचें काय खंय, म्हयन्या एकदां तरी या म्हणून ताका. ताका उमेद येयली पूण बरें एन्जॉय केलें. गेल्ले ते हें जालें म्हणपाचें, फार्मान बी वचपाचीं आसलीं न्ही. बट आसूं, हें बी एक मातशें ट्राय केलें. करिशाचें पूण प्लेस डिसायड बरो करता तो, खंयच्यान तरी ताका याद जाता मागीर अशें. जालें आतां म्हाका खरच मारल्या. आतां उलोवपाक जावपा ना, मागीर कंटिन्यू करता व्लॉग. देड जाली आतां आनी न्हांवोन बी जालें म्हाजें. आनी आतां जेवपाक आयलें हांव. आनी मटकीची भाजी केल्या न्ही, ती म्हटलें तुमकां दाखोवया कशी केल्या ती. सिंपल केल्या, हें बी कांय घालूना, सोय बी कांय घालूना. कांदो टमाट आनी मसालो इतकोच. आनी अशीच बरी लागता, सामकी टेस्टी लागता. जाय जाल्यार सुकी बी करपाक जाता आनी शिता वांगडा बी कालोवपाक जाय जाल्यार मातशी पातळ करपाची. सो हांवें मातशी पातळ केल्या. सो तुमकां बी दाखयता. ही पळया अशे तरेन केल्या. सिंपल प्रोसेस. कांदो टमाट इवन एक बारीकसो बटाट घातला हांवें. सो टेस्ट मागीर बरो येता. म्याव आतला नाका तेका. म्याव रे, गेले म्याव. म्याव गेले. नाईस कर तेका. नाका आदलो नाका तू आसूं. कोण ते? हो बसलो रे तू, हेजेर बसलो. हे काढ येरा, ते आक हे नाका पडशी. म्याव रे. आ म्याव होय. म्याव न्ही. गेले.
म्याव गेले ये बतो ये असं म्याव ई बय ई बांग असं पळ ई बय विष्णव ई बय मरे सो सांजचे न्ही 5 काय 5:30 कितें जाल्या आनी हांव चिंत्तालें उदक घालूं काय नाका झाडांक कारण न्ही जेन्ना हांव उदक घालता न्ही झाडांक तेन्नाच पावस पडटा आनी जेन्ना हांव घालिना पळय तेन्ना पावस पडत ना सो अशें जालें 2-3 फावटी अनएक्सपेक्टेड आयज घातला हांवें तरी पळय पावस पडटा काय ना तो हो फाटल्यान माजरां आसा न्ही तिंकां अडकिता आनी न्ही ही लावन जाळी लावन न्ही खूब बरें जालां सो दाखयता तुमकां कितें जालां तें ती पुनर्नाव बी आसा न्ही ताका बारीक फुलांशी आयल्या आनी इवन कोमऱ्यो येयल्या एका तुळशीक सो दाखयता तुमकां सो खूब बरें जालें हे पळया आनी हे न्ही करिशान जुगाड केला हे क्लीप लावन अशी गेटशी केल्या ओपन करपाक सो हे ओपन करून मागीर उदक बी घालपाक वचपाक बरें जाता न्ही ताका लागून आनी हे पळया बारीक बारीक रोंपे जाल्या तुळशीचे हे जायच नासलें केन्ना आनी हे पळया पुनर्नवा न्ही ताका बारीक अशी फुलां येयल्या पळय ही पळया सो बरें दिसलें सामकें पळोवन आनी इवन हेका सुद्दां वट्टेलांवाक मातशी मोटी पानां येयल्या आतां सकयल आनी किरायतें बी बरें जालां आतां माजरां बी बसता हांगासर येवन आतां सो अशें जालां आनी मम्मीन कितें तरी नाशण्याचें कितें तरी घातलां आनी तुळशीक बी लायला कारण माकड न्ही खाताले ताका लागून कोमऱ्यो बीन आनी हे बेश्टे दवरले काडून दवरपाक जाय सायडीन सुकं घालपाक कितें अशें ताका लागून दवरलें तें पळय हो पळय कितकी मस्ती करता तो पडपा ना तूं पडपा ना बरें दिसलें म्हाका झाडां जाता म्हणून आतां पावसांत बरी झाडां रोयतलीं आतां होप उरल्यार पुराय बरें भशेन आनी हो पळय कितको मस्ती करता तो वयर चडला आतां हेजेर न्ही उबो रावता ताका सारको पळोवपाक पडटा आनी एक म्हाजे चावेचे जे कप आसले न्ही ते फोडले तेणी आतां दुसरें घेतला हांवें पडटलो बाबा तें खायना इतकी मस्ती करता तो तरी आतां बसला आनी मातशें थोड्या वेळान न्ही वयर चडटलो न्ही रे मस्ती करता मग तूं आ मस्ती करता वयर चडनाका भू जाता मागीर हय आतां म्हाका सांगता म्हण तो म्हाका सांगता कितें तरी तापयल्या भशेन हय भू जाता मरे हय आतां न्ही आमची लायट गेल्ली सो गरमी जाता न्ही म्हणून हांवें फॅन तो काल आमी घेतलेलो न्ही तो अनबॉक्सिंग केल्लो हो पळया सो म्हणल्यार तुमकां दाखोवना आसलो न्ही हांवें जस्ट बॉक्सूच दाखयल्लें सो अशे तरेन आसा तो ग्रीन कलर तो आमीच सिलेक्ट केल्लो आनी मल्टी कलर आसले आमी म्हटलें ग्रीनूच घेवया म्हणून अशे तरेन आसा इवन हांगासर ताका अशी दोरी बी आसा बांदपाक आजून बांदूना आनी करिशो पळय आनी बाबू आतां तेजेर हो पळय नाचता हेअर कट केला रे हेअर कट केला आयज आमी हाडले सोंपले आतां मेळना सो हापूस आमी हाडले खंय ताका म्हटलेलें आमी हाड म्हणून मानकुराद सोंपले दिसता आतां कितें तूं काय खायना मरे आमे तो आतां आपुणूच कितें बडबडटा एकटोच अबय हाय म्हण क्लॅप न्ही हाय म्हण ना कितें हाय म्हण मरे येते कितें तूं लॉक करता बडबडटा आपुणूच सो अशे तरेन आसा 5 मोड आसा ताका 5 मोड आसा आनी चार्जींग रोखडी सोंपता तुका चार्जींग चड टायम न्ही तो मातसो यूज करपाचो मेड इन चायना म्हण आसलें रोखडी चार्ज करपाक पडटलें बरें पडलें आमकां सो आतां खंय वयतना बी घेवन वचपाचो सो हांव व्लॉग आतां हांगाच एंड करता सो आयचो व्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक शेअर सबस्क्रायब करा मेळ्या नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय बाय गुड नायट टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग तो पळय तोंडा पट घालून